ही जी गोवन विंग आसा, ह्या गोवन विंगांतल्यान जायत्यो कार्यावळी मुखार वतात. तुमी सांगला ते भाशेन तुमी तांकां सहकार दितात, तुमचोय आदार तांकां आसता आनी जेन्ना तुमी कितें करतात तेन्ना तेवूय तुमकां आदार दितात. पूण ह्या कार्यावळींतल्यान सगळे आमचे गोंयकार भाव एकठांय येतात अशें तुका दिसता? सगळेच येतात येतात सगळे, पूण थोडे थोडे आसतात न्हू, वयर सकयल आसतात थोडे थोडे, पूण आमचो ग्रूप आनी आमचे GCOचे मनीस आसात ते बरे एकठांय आसात आनी करतात जायतें बरें हांगासर. कोण त्रासान पडले जाल्यार ते आजून हेल्प करतात, कितें जाय जाल्यार कोणाक ना म्हणिना, कितें जाल्यार आदार करतात, ते भाशेन बरें आसा GCO. तुमकांय दिसता आसतलें की ह्या ग्रुपांतल्यान सगळ्यांनी एकठांय येवचें आनीक आमचो मायभाशेचो जावं कोंकणीचो वावर तियात्रांचोय वावर मुखार व्हरचो. हय, हेंय आमी सदां सांगता तांकां, आमकां चडशे तियात्र आनी कोंकणी भाशेचेर हिंगा चड नदर घालूंक आमी तांकां सांगत आसतात. ते हेर डांस बांस गेम्यो फुटबॉल सगळें करतात हिंगा आनी हेंय कोत्ताय ते. आमी तांकां सांगता खंयचो तियात्र बरो चलता, खंयचो हाडूंक जाय आनी कितें आमचे फ्रेंड आनी आमचो ग्रूप आसा तो सांगतात तांकां. पळय आयज पासून तुमी कितले तियात्र हाडले आसतले? हांगा आतां अंडर GCOचेर हाडल्यात तेमी चार हाडले आसतले चडशे, चार. पयलो म्हाका आतां उगडास येना कितले, पूण फाटीं तेमी पिकनीक हाडलेलो, ताच्या पयलो म्हाका उगडास येना कितले. हय, आयज ज्यो कार्यावळी जातात, जे गोंयकार भाव एकठांय येतात, ह्या सगळ्या कार्यावळींतल्यान गोंयकारांक कितें मेवता अशें दिसता तुका? हे कारवाळींतल्यान गोंयकारांक हिंगा खुशालकाय मेवता. जे जायतो भायर आमच्यो वार कोत्तात न्हू, दीस रात थकोन वार कोत्ता आनी हिंगासर कारवाळ्यो केल्यो म्हणटच ती एक तें सगळें विसरतात आनी हिंगासर खुशाल जातात. मातसो रातचो वेळ तांकां खुशाल जावंक मेळटा आनी हेंच आमी करून वावुरतात हांगासर. ह्या लोकांक जायते त्रास पडटात हांगासर थंयसर काम करतात तांकां हेर म्हणटा ओके, सगळे जायत सगळे वयर सकयल आसतात न्हू खंय, ताका बरें आसा. पळय जेन्ना मिलिंद बानार हो देश सोडून गोंया गेलो आनीक त्या उपरांत हो थोडो बहुत तुवें तुज्या खानाचेर हो भार घेतलो आनी तुवें तुजें स्वताचें अशें तियात्र पालकाचेर हाडपाचो प्रयत्न केलो, एक बरी गजाल. पूण हो वावर कोत्ता आसतना तुजे बरोबर तुज्या सांगात्यांनी तुका आदार सहकार केला, हातूंत तुका एक बरो कलाकार असो कोण मेवलो? बरो कलाकार हांगासर हिंगा म्हाका बरो कलाकार म्हणटा आमचो विकी म्हणजे रुजारीक नाचलो फुलां आनी कोडे, तो म्हाका पयलो स्टार्टींग ताणें हें दिलें. मागीर म्हजें टायपींग वायपींग करपाक म्हजो तियात्र बियात्र म्हाका फ्रांसीस दे वारकार तो हेल्प करतालो, तो मेन जालो मागीर त्या म्हाका जायतें हेल्प केलें. मागीर आतां संगीत कशें कितें तुमी पयले तियात्रांत तुमी भायले कोणूच हाडूंक नात, तर बँड कशें अरेंज केलें? बँड हिंगा एकलो ओलंपियो म्हणून ट्राम्पेटर आसलो, सॅक्सोफोनान ट्राम्पेटर आसतालो तो, आनी ताका घेवन हांवें पयलो तियात्र केल्लो ओलंपियो म्हणून. आनी ऑर्गनिस्ट एकलो साबियो म्हणून आसा तोय बरो हाजता हिंगा. आनी फ्रांसीस म्हणून एकलो आसलो ऑर्गनिस्ट बरो, ताका घेवन आमी करताले. मागीर कारण आमगे ग्रूप गोटी जालो आनी पयशांनी भिवप ना जालें, मागीर आमी थिंग सोळपा लागले सगळ्यांक झुजीन आनी सगळें. आनी हिंगा ड्रामराची गरजूच ना, आमचो रॉकी बाब आसाच ड्रामा. पेरीबाब, खरेंच तुमचे लागीं भासाभास करता आसतना खूब बरें दिसता. पूण तुमी एक सिनियर कशे, म्हणजे तुमकां जायते अनुभव आसात, ह्या गांवांत जायतीं वर्सां रावला. आयज जायते गोंयकार भाव हांगासर येतात, आपली नोकरी करतात. हांव थोडे भोव ह्या 2 दिसां मदें मेवलां, तातूंत 40-40 वर्सां ह्या गांवांत काम केलेले लोक हांगासर म्हाका मेवल्यात. तर एक अनुभवी कसो आमचे नवे गोंयकार जे येतात जावन थोडे भोव आसात जे दुसऱ्या मदें मिसळ जायनात, तांचेर तुजे विचार कितें आसात? हय, म्हाकाय दिसता हे आतां कोण न्यू येताय न्हू तियात्र तुका भुरगे जायते पावला हाय, म्हाका मेळटा आयकोंक येता, पूण ते मुखार सोनाय कोणूच बाय येयले आनी बाबा कितें कोरया वो कितें ते एक हें आसता डिफरन्स आसता थिंगा. तें सगळें मुगे हितून आसता एकठांय येवन तर हें कितें कोरया तूं आनी हेज्या बरें करूंक जाता मग आमच्या हिंगा जायते भुरगे. आनी आमचो GCO वचोन मेळोन तांकां सांगल्यार ते आनी करपी मनीस मुखार सरोंक जाय. कसलेच ग्रुपिजम नासतना, ग्रूप नासतना सारकें एकवटान कितें तरी वावर मुखार व्हरोंक जाता. हय एकवटान येवपा जाय सगळें. आतां ना तो कितें करता रे, हो कितें तें कितें केलें रे, हेणें कितें केलें, तेश करून केलें जाल्यार तें हें जायना. ताका लागून
पळय तुज्या अनुभवांतल्यान तूं जेन्ना कांतारां बरयतालो परत कांताराचेर येता. आमच्या ऑडियन्साक कांतारां खूब आवडटात म्हणटच आनीक एक खंयच्याय कांताराच्यो 4 ओळी. कांताराचें म्हणल्यार म्हाका सारकें उगडास येना कांतारा म्हणून, पूण एका हिंगा कांतार म्हणलें दुसऱ्या तियात्रान म्हणलें एकूच तें हांवें तियात्र बरयल्लो तितून हांवें एक कांतार म्हणलेलें तें खूब जायते जाणांक सारकें आवडलेलें लायक जालेलें. तें म्हजें उतराची मुदयेचेर कांतार आहलें. म्हणजे हांवें स्टार्ट केल्लेलें हे उतराची मुदी जायते जाण आदीं घालताले सारकी सांबाळून दवरताले मुदी आनी जायते जाणांनी जायना म्हणटरी आपणे भुरग्यां कितें त्रास पडटाय त्या जाणां ही उतरा मुदी घाणां दवरताले आनी तें खूब दूख भोगता आपण बायलेन गायल्ल्यो घोवान गायल्ली ती आमी दिताय पोती कोणाकूय दिता पूण भुरग्यां लागून ती दिताली हांवें अशें करून बरयतालें. आनी जायते जाणां दादूल गायनाय तेंकां सांगिल्लें हें तुमकां एक देण देवान फावो केलां सगल्यांकूय मेळना उतराची मुदी म्हूण आनी ही तुमी सदां घालूंक जाय म्हूण मुदी हेजेरी कोट म्हूण तूं काजारी वो आंकवारतो. आनी हे भाशेन तें सगळें बरे भाशेन कांतार म्हणटरी जायतीं क्लॅबां पडलीं आनी जायत्या जाणांनी म्हाका फोन केले आनी आशाटेर मेळ्ळ्या म्हणून लागले ही फेरी बाब आमकां मुदी घाता येता तुगे कांतार आयकून आमी कॉमेंट्स केल्या घालून म्हाका हे कांताराचो सारको उगडास आसा हें कांतार इतलें बरें गेलें म्हणून. पळय पूण आयच्या काळांत मुदी घालिनासतना रावपाची एक फॅशन जाल्या. कारण ही जी इलेक्ट्रॉनीक मिडियम म्हणून येता फेसबूक आनी जायत्यो गजाली जाल्यात तातूंत मनीस खंय तरी दुसऱ्याच विचारांनी घुस्पता आनी नाका थंय वता. तर असल्याच विचारांनी आनीक परत लोकांचेर आनीक एक बडी मारीनशी दिसना तुका? तेंच जाता न्हू तें आमची कांतारां म्हणटा ती असलींच गोंयकारांनी बरोवप म्हणटा तें अशें कोणाकूय फास्ट जाग्यार वयता तांकां सारकें हाडूंक आमी तो मोरल घालतात एक एक पूण तेणी तो वेव्हारांत करून घेवता न्हू लोकांक म्हणून करूंक जाय कोत्तात वता. कित्याक म्हाका उगडास आमचो मार्कूस आयलो तेणें एक तें कांतार म्हणलेलें तेंचें आमचें ग्रीन कार्ड कांतार म्हणटा तें आमकां सांगिल्लें तेणें हिंगा म्हणजे आपणान थिंगा लोकांक जायत्या जाणांक सांगिल्लें आपणान मागीर आजिलान दवरलीं तांकां हाडून पोतीन घरान दवरलें. तेश कोन एक कोण कांतार बरयत जाल्यार एक मोतीन दोन तेश कोन करूंक हांव हुशार जाता ते भाशेन केलें. हय उतराच्या मुदयेचेर जायत्या जाणांनी जेन्ना तुका क्लॅप्स दिल्यो आनी फोन आयले हाचेर गमता की लोकांक एक चोत्राय दिल्या उपरांत लोक शादूर जाता आनी ते वेव्हारांत घालपाचो प्रयत्न करता. तुज्या मॅसेजींतल्यान तुज्या संदेशांतल्यान एक दोन मनीस बदलप म्हणजे जायतो बदल. हय खरेंच. तर ह्या फुडें तुजी येवजण कितें आसा? ह्या फुडें म्हजी येवजण आनी आमचे ग्रूप आसा ते म्हणून आमी एक करूंक आसात बरो शो करूंक चिंतात आनी बरे भाशेन सगल्यांक एकठांय घेवंक हांगाचे आनी भायले गोंयचे आमचे भुरग्यांक हाडूंक बरे कांतोरी हाडपाक आनी हिंगाचे सगळे कोण बरे उमेदीन करूंक चिंता तांकां घेवन करपाक वताय आमी आतां तें जातलें येत्या वर्सा आमी मांडूंक सोदता तें सगळें. पळय म्हाका दिसता हांगचे लोकल टॅलंट आसा ताकाय तितलोच इम्पॉर्टंट तितलोच लोक वाखाणटा. तेंच हिंगासर चड लोकलांक चड क्लॅपां पडटा चोवंक गेल्यार कित्याक एक दीस फ्रांसीस दे तुवें येयलो हिंगा आनी आमकां म्हणलो हिंगाचो लोकलांक चड क्लॅपां पडटात मरे आमकां पळय मरे हिंगा म्हणूंक लागलो. मागीर म्हणलो इतलो लोक आपण खंय चोयलना लोकलां हितू एप्रिशिएट करता पूण लोकल हिंगा कितें बरयता न्हू कांतरां बरी बरयता बरें ट्यून हाडटा बरी कांतरां बरयता आनी बरे भाशेन म्हणटाय कांतरां आनी बरे भुरगे आहाय हिंगा तशें करून. खरेंच ह्या गांवांत जेन्ना पांय दवरलो तेन्ना अशें दिसलें की आमी गोंयाकूच आसात काय म्हण. कारण हे जे कंट्रीचें ह्या राज्याचें हे वुमन ह्या देशाचें जें अस्तित्व आसा तें सरभोंवती दोंगरांनी नेटयलेलें आसा. हांगासर गोंयांत आसात ते भशेन झाडां आमकां दिश्टी पडनात. तरी आसतना एक वेगळे तरेची खुशालकाय वेगळे तरेची उर्बा आमच्या काळजांत हाडटा. खरेंच हांव तुमच्या लागीं भासाभास करता आसतना म्हाका खूब बरें दिसलें पूण एकूच तुमच्या लागच्यान निमाणें सोंपयता आमचे जे ऑडियन्स आसात तांकां हांगासर कितें चड बरें आवडटा? हिंगा ऑडियन्साक चड बरें म्हणटा ती कॉमेडी आनी ती बरी आसूंक जाय कित्याक म्हाका उगडास आसा आमचो बाबा आंबे हिंग येयले त्या जाणा एक दीस म्हणलो हिंग लोक आसोना मरे कितली कॉमेडी केल्या रे हिंग लोक सारको लिबर म्हणून लागलो आनी आसोवपा बरी कॉमेडी जाय हिंगा ताका लागून हांव पळयलें कोणाकूय हाडटा तो सांगता बाबा बरी कॉमेडी करूंक जाय हिंगा लोकांक हांसोवपाक जेन्ना येयले तो बरें हांसयले पोट भरून
जेनेट आनी लुईस बाजारान बरी कॉमेडी केल्ली अशें करून हिंगा लोकांक चड कॉमेडी जाय कित्याक घरांनी त्रास काडून दीस काडून लोक त्रास काडटा आनी टेंशन आसता कामाचें आनी हिंगाय तियात्र चोयन त्या टेंशनांत तियात्र जाल्यार ते बेजार जायन वयताय मागीर भायसून ताका लागून ते खुशालकाय जाय एक वर्सांच्या वर्सां म्हयन्याचे म्हयने दिसांच्या दीस वरांच्या वरां काम केल्या उपरांत मनशाक मनाची थोडी भोव शांती मेळोंक जाय आनी ही शांती हो संतोश ही खुशालकाय तियात्रांतल्यान दर एका मनशाक मेवता देखून सगळें कितें कुशीक दवरून जेन्ना ह्या देशांत जेन्ना गोंयचे तियात्र येतात तेन्ना लोक उलपोट्यो घालून हे तियात्र पळोवंक वेता हें सारकें सारकें तुजें हेकाच लागून तियात्र करतना सगळें आसूंक जाय बॅलन्सींग आसूंक जाय सगळ्यांक हांसोवंकूय जाय आनी कितें मोरलाचें बरें आसूंक जाय हें म्हजें सारकें पूण जी कांतारां लोकांक हांगासरली कशी आवडटात कांतारां हिंगा डिसेंट कांतारां हिंगाचो क्रावड लायक करता डिसेंट कांतारां हिंगा रिपीट येतात डिसेंट कांतारां हें सारकें खरेंच हांगासर जो आमचो गोंयकार भाव आसात भयणी आसात त्यो गिरेस्त मनाच्यो जितले त्रास ती काडटात खरी पूण आपल्या मायभाशेचो मोग तांच्या काळजांत सदांच आसा पेरीबाब खरेंच तुजे लागीं भासाभास केल्या उपरांत ह्या गांवचे ह्या देशांतले थोडे भोव अनुभव म्हाका मेवले खूब बरें दिसलें हांव प्रुडंट मिडिया आमच्या टिमीच्या वतीन आनी आमच्या चॅनलाच्या वतीन तुमकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनीक एक तुका सांगोंक हांव विसरलो आमचो आवेश बाब म्हजो पयल्यासून तियात्र नाचला पयलोसून म्हणजे हांवें तियात्र कमेंट केला थिंगसून हिंगा मुगे तियात्र नाचिल्लो तो आनी आयज ताणें एक शो केला लोनाक घेवन आनी आयज तूं हिंगा बाब पावलो आनी आमचें हें घेवंक पावलो म्हणून हांव तुका देव बरें करूं म्हणटा आयज हे माणका मोतया कार्यावळ शूट करूंक म्हजे बरोबर आसा कॅमेरामॅन बिनू हो जावन आसा ह्या ओमनच्या गांवांत काम करता नोकरी करता खरें म्हटल्यार तो आमच्या भारताचो केरळा गांवांत रावपी खरेंच हे कार्यावळीक तुमी बरे भशेन ही कार्यावळ पळयली ते पासत हांव सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आनी आतांची ही कार्यावळ हांगाच सोंपयता सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं पळयत रावात प्रुडंट मिडिया मोठा देवान ओळला तो मनशाच्यान मोळूंक जायना बरेच काजारी एकवटाक खंयचोच एकवट सोरना एकामेकाक घालताय मोदी पाद्री अस्तोलानात बांदताना पुणे उतराचे मुदयेचो आजून थोडे